भाग्यवंत कुर्साचे कुरवीन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे दय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. Psalm 118 verse 24 ह्या सकाळीच्या वेळार उतार म्हणटा कीर्तनांत 20 118 वडी 26 आमकां म्हणटा की सर्वेस्परान घडलेलो दीस हो संतोषान आनी आनंदान संभ्रमया. परतन म्हणटा सर्वेस्परान घडलेलो दीस हो संतोषान आनी आनंदान संभ्रमया. कित्याक देव आमच्या पक्षाक आसा. म्हज्या मोगाच्यान संतोषान हो दीस आमी आराम करया कित्याक देव आमच्या पक्षान आसा. उतार म्हणटा Psalm 118 verse 7 म्हणटा Psalm 118 verse 7 उतार आमकां म्हणटा की सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा तो म्हजो आदार. सगळे म्हणया आमी सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा तो म्हजो आदार. परतन म्हणया आमी सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा तो म्हजो आदार. परतन म्हणया आमी सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा तो म्हजो आदार. म्हज्या दुस्मनाचेर हांव जैत व्हरतलो. म्हणया आमी म्हज्या दुस्मनाचेर हांव जैत व्हरतलो. परतन म्हणया आमी म्हज्या दुस्मनाचेर हांव जैत परतन व्हरतलो. म्हणया आमी म्हज्या दुस्मनाचेर हांव जैत व्हरतलो. म्हज्या दुस्मानाचेर आज हांव जैत व्हरतलो. कोण आमचो दुस्मान? आज तुजो घोव, तुजी बायल, तुजी भुरगीं, तुजे सून, तुजो जावय, तुजे शेजारी, भाव भयणी, आवय बापूय, माय माव न्हय, एकलो खटो स्पिरीट देंवसार हर एक घडी आमच्या जिवितांत जैत व्हरते आसा आनी आमकां सकला घालता. देवाचे उतार बळवंत उतार सकाळीच्या आमच्या काळजान पडल्या वेळा ते उतार सोर्न व्हरूंक हर एक दिसा देंवसार आमच्या भोंवतणी राखून आसा. एक भयण म्हणटाली म्हाका फाटल्या दिसांनी हर एक दीस हांव इगर जेवेचें मेस आयकोनचें आनी घरा येवन 1 घंटो बायबल वचून मागणें करचें ब्रदर. हांव एक सूर्य आसा कित्याक हांव रितीन जायती बदलां जाल्यार विशय कितें म्हणल्यार एक 10-11 वरां जावंक आनी कोण म्हणी फोन करतात म्हाका डिस्टर्ब करतात आनी इतले रागार जाता की हांव म्हाकाच कळीत ना सगळें हांवें केल्लें मागणें वेस्ट म्हूण चिंता. ब्रदर एक दीस हांवें अशें केलें म्हजी एज उतारला सुमार 71 years म्हाका. एक दीस हांवें सोम्या लागीं मागलें
तुझ्या एक एक उतरान आज म्हाका जिवाळ दवर. सोम्या तुझे उतरां द्वारी हांव जियोंक आशेत आसतना, तुझ्या उतरां द्वारी एक एक दीस हांव काडटा आसतना हर एक दीस कितें ना कितें रिती देवसा म्हाका नाडन सकयल घालता आसा. आनी तिणें मागोवंक सुरू केलें, देवाच्या उतरा प्रमाणेच मागोवंक सुरू केलें. ती म्हणटा की ब्रदर म्हाका डिस्टर्ब करूंक देवसर जायते रितीन काम करता, जाल्यार देव म्हज्या पक्षान आसा, देव म्हज्या सांगात आसा. त्या खातीर ह्या सगळ्या वायटांतां हांवें आतां सुटका जोडिल्ल्या. कित्याक म्हळ्यार हांव सकाळीं दनपरां सांजेर तिनूय पटी हांव प्रथम म्हजे पर्सनल वैयक्तीक मागणी करता. कित्याक म्हळ्यार हांव मातशी एकलीच, म्हजी भुरगीं पुरापार गांवांत आसा. हांव वैयक्तीक मागण्यान घट जाला, सोम्याले घट संबंध दवरून घेतला. त्या खातीर देवसराची कुतांत्रां खंयची येवची म्हूण म्हाका कळीत आसा. त्या खातीर सोम्यान म्हाका ह्या कुतांत्रा वयर जय धरूंक सगत लाभयला, खुरप लाभयला, बाळ लाभयला. मोगाच्यानो आमी आयच्या दिसा प्रत्येक तरां देवसराच्या हर एक कुतांत्राचेर, ताच्या सगळ्या सांकळेचेर, मात्र न्हय ताच्या तेंते संवाचेर जैत वरूं सोम्यान तुमकां पावर आनी अथॉरिटी दिला. त्या खातीर त्या सर्गीच्या बापा ह्या सकाळीच्या वेळा काळज जाताना आमी अर्घ्या दिवया. कित्याक म्हणल्यार ताणें म्हणलां तुजें नांव म्हज्या हाताच्या तळटाचेर हांवें कांतयलां. खंयचे दुतांक देवान म्हणोना, तुका स्पेशली म्हणलां, म्हाका स्पेशली म्हणलां. म्हणल्यार देवाच्या दोळ्या मुखार हांव आनी तूं एक वर्ते मोलादीक जावन आसा. त्या खातीर त्या सर्गीच्या बापाक ह्या सकाळीच्या वेळार आमी अर्घ्या दिवया. बापा तुका आमी अर्घ्या दिता, वाकणटाव दिनवासता होगोसिता. बापा तूं विस्वासी आनी दयाळ, हर एक घडी आमचो मोग करनासाय, तुज्या मोगांत आमकां एक कन्न दवरलाय. बापा तुज्या त्या दैवीक मोगांत तुवें भरल्या खातीर काळजांतून अर्घ्या दिता, वाकणटा दिनवासता. आमेन. म्हज्या मोगाचेनो जायते सवाल आमच्या भितर अशे आसात की इतले आमी मागणे करता, कित्याक म्हजी डायबिटीज बरी जायना. इतले मागणे करता कित्याक डायबिटीज टॅबलेट वाडटात. कित्याक इतले मागणे करता कित्याक म्हाका ही पिडा आयला. कित्याक म्हजें प्रेशर लेवलाक येवन पावना. कित्याक म्हज्या पुता दुबय 8 वर्सांतून काम करता, एक अमेरिकेची विजा मेळाची की. कित्याक आमच्या जिवितांत असले बरो समस्ये, आमचे कश्ट केदळा परिहार जाता, आमच्या समस्या केदळा परिहार जाता. हे क्वेश्चन आमच्या मतीन दवरच्या बदलाक आमी चिंत्या सोम्या हर एक कश्ट वयसलोवंक आनी बळवंत रावोंक म्हाका घटाय दी, आदार दी. कित्याक म्हणल्यार समस्या फॉलो करून वयचे नाका, उडास दवरया आमी. कित्याक म्हणल्यार कितले समस्या चिंताय तितले समस्या त्या मोतीर आनी चड येता. समस्या सण सोडया. एक दीस एक ल्हानशी मोटवी काणी हांव तुमच्या मुखार दवरता. रायान एक अशें एक ताणें काणी सांगली खंय, म्हाका एक काणी सांगिची तुमी. ह्या काणी एक एंड आसूंक नसो, नेवर एंड स्टोरी, म्हणल्यार अंत्य आसूंक नसो. आनी व्हडले व्हडले मनीस येयले, तांकां गिफ्ट दवरले, जावं फुडें 1 करोड, जावं फुडें 50 लाख कितें गिफ्ट दवरले. व्हडले व्हडले मनीस येयले, सगळ्यांनी बरी बरी काणयो सांगली. सगळ्या काणयाक एंड आसले, खंय अंत आसले. काणयेक अंत आसा. एक दबळो व्यक्ती थंय आयलो आनी म्हणा लागलो की हांव राया काणी अशी सांगता की नेवर एंडींग स्टोरी. राय म्हणा लागलो इतले व्हडले व्हडले जाणारे शिकले आयले, तांच्या द्वारे जावना आनी तूं कितें सांगताय. ना राया हांव सांगता ते स्टोरी एंडच आसचेना, जायत सांग. आनी ह्या व्यक्ती म्हणा लागलो की हांव सांगची काणी अशी आसा की एका आंगणांत 11 प्लेसीर व्हडली एक भाताची रास आसती. कळीत आसा भात, ती भाताची रास आसती. आनी ह्या भाताच्या रासींत एक सुकणें आयलें, एक भात व्हेलें, एक सुकणें आयलें, एक भात व्हेलें, एक सुकणें आयलें, एक भात व्हेलें. 1 घंटो तेच सांगीत रावलो तो. रायाक आयकोन आयकोन कांटाळो आयलो. राय म्हणा लागलो खंय एक्झॅक्टली ह्या स्टोरी एंड ना. आय एम व्हेरी सॉरी. कितें तो गिफ्ट दिला सांगला ते तूं होर. कित्याक म्हणल्यार इरिटेशन म्हाका नाका. म्हज्या मोगाचेनो आमच्या जिवितांत ते सेम. तुमी पळयल्ले वयस जाल्यार पाटी येदो मनशार एक कश्ट सुकले आनेक कश्ट आयले, एक सुकले आनेक कश्ट सुकले आयले, एक सुकले आनेक कश्ट आयले. कश्ट मनशा जिवितांत येते आसा.
जर आमी चिंतून बसतात कित्याक म्हूण चिंतल्यार ताका अंतच ना. आमी ताच्या बदलाक हर एक दिसा सम्य ते बळवंत रावन संतोष रावया, समाधानान रावया. कित्याक देवाचें उतर म्हणटा साम 118 वर्स 24 आमकां उतार म्हणटा की सर्वेस्परान घडलेलो दीस हो संतोषान आनी संतोषान आनंदान संभ्रमुया. एक दीस देवान तुका दिला, एक दीस देव तुजेन एक मांडावळ करते आसा. त्या खातीर म्हणटा की आयसाया 43 वर्स 4 एकडे वाचया आमी. तू म्हजी दृश्टीन मोलादीक तू देखून म्हज्या दृश्टीन मोलाक दी देखून तुका मान फावो. तुका मान फावो एक उडास दवरा. आमी चिंता देवान इतली बासोवणी म्हज्या जिवितान दिला. आज कित्याक अशें म्हज्या जिवितान उडास दवरा म्हज्या मोगाचें न्हू. देवान तुका मात सांगला आयसाया 43:4 तू म्हज्या दोळ्या मुखार मोलादीक. खंयच्याय दुताक देवान अशें सांगूंक ना जावं फ्रो, खंयच्याय दुताक सांगूंक ना जावं मनशाक स्पेशली म्हण लागी परतून वाचच्या आयसाया 43:4 म्हणटा की तू म्हजी दृश्टीन मोलादीक देखून तुका मान फावो. तुका मान फावो. आज म्हणटा तुका मान फावो. आयिल्ल्या कॅन्सराक, आयिल्ल्या डायबिटीसाक, इवन कितेंय तुज्या घरांत घडटा कित्याक तकली पाडकन घेते. तू म्हज्या दोळ्या मुखार मोलादीक. हे अपूर्वाची उतार देव म्हणटा. जेरेमिया चॅप्टर 31 वर्स 3 आमकां म्हणटा की पयस्तान सर्वेस्पर तुका दिश्टी पडलो. सासनीक मोगान हांवें तुजो मोग केला. पळय आनीक बसोवणी सासनीक मोगान हांवें तुजो मोग केला. परतून म्हणटा आयसाया चॅप्टर 49 वर्स 16 म्हणटा की तुजें नांव म्हज्या हाताच्या तळटाचेर हांवें कांतयलां. परतून आयसाया चॅप्टर 43 वर्स 1 एकडे वाचया आमी. तर आतां जाकोबा तुका रचलेलो सर्वेस्पर अशें म्हणटा. तुका रचतलो सर्वेस्पर, तुका रचतलो. तुजें नांव तुज्या हाताच्या तळटाचेर कांतयल्लो तुजो देव अशें म्हणटा. भिये नाका कित्याक हांवें तुका सोडयला. परतून म्हणटा पळया माथ्या प्रमाणे शुभ वार्ता 20:30-31 पर्यंत पळया. मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 30 and 31 एकडे वाचया आमी. तितलेंच वे तुमच्या माथ्याचे केस लेगून सक्कड मेजून दवरला. आज उडास दवरा. आमच्या माथ्याचे हर एक केस त्या सर्गीच्या बापान मेजून दवरला. म्हणल्यार कितलो आमचो मोग करता आमच्या मोगाच्यान तो. कित्याक तूं आज एका देवाच्या दोळ्या मुखार मोलादीक जावन आसाय. जावं फुरो काम ना गे, जावं फुरो रिणार आसाय गे, कश्टान आसाय गे, जावं फुरो तूं घर ना गे, भाड्याच्या घरांत आसाय गे, एक घर घेवंकूच जायना गे, इवन तुजी भुरगीं पिड्यान आसात गे, समस्या तुज्या जिवितांत आयला गे. तुज्या पक्षान तुका रचलो, तुका सांबाळतलो, तुजो मोग करतलो तो सर्गीचो बाप सदांच तुज्या सांगात आसा. तर म्हज्या मोगाचें आमी खंयच्या वस्तूक भियोंक जाय. त्या खातीर म्हणटा की साम 118 वर्स 7 आमकां म्हणटा की सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा. कित्याक म्हळ्यार तो म्हजो आदार. म्हज्या दुस्मानाचेर हांव जैत व्हरतलो. ही काणी एक ल्हानशी आमी सगळो आयकल्ली. जावं फ्रो ताणें त्या व्यक्तीन सांगले काणी एक सुकणें एक बात घेवन गेले, अनेक सुकणें अनेक बात घेवन गेले, अनेक सुकणें अनेक बात. नेवर एंडींग स्टोरी जावं फ्रो. आमच्या जिवितांत ती समस्ये नेवर एंडींग आसा जावं फ्रो. म्हज्या मोगाचें नेवर एंडींग समस्या वयर आमी ध्यान दवरचें नाका. ह्या समस्या वयर एकल्यान जैत वेला तो जावन आसा जेजू जेजू जेजू. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 33 म्हणटा की संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय आसतलीच पूण धैर्य घेया हांवें संवसाराचें जैत वेला. परतून म्हणटा आयका संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय आसतलीच पूण धैर्य घेया हांवें संवसाराचेर जैत वेला. हांवें संवसाराचेर जैत वेला. हांवें संवसाराचेर जैत वेला. हांवें संवसाराचेर जैत वेला. जैत वेल्लो आमचो सुमी, आमचो सोडवंदार, आमचो जीवदातार आमच्या मदें आसता आसतना. रोमन्स 8:31 कित्याक ह्या संवसारांच्या ह्या कश्टाक अनवराय इराराय बेजाराय भियोंक जाय. देव म्हज्या पक्षान आसा तर, देव म्हज्या पक्षान आसा तर
आमी कित्याक ह्यो वस्तू भिवंक जाय. त्या खातीर आज देवा सांगता एक जावया हो सोमाराचो दीस आज देवान आमकां दिल्लो जावन आसा. त्या खातीर देव आमच्या पक्षान आसा. आमेन. ह्या गायनाचें भाग घेवया. हांगाचे दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया. Taच्या मोगा पासून उरत्या उपकार तासो बावड्या उपकारी काळजा दिनवाशी मोना सोम्या करगा दिव्या देण्या पासून ताच्या मोगा पासून उरत्या उपकार तासो बावड्या Konvertai Sultani tinji upadar ditai Jivitache watin salaitai Isan Kristu amchi satan gitai Vigna anvarani konvertai Sultani tinji upadar ditai Watin salaitai Ukari kalsa Dinwashi mona Somya karga divya Denya pasot tacha moga Pasot vatya ukar Taso pavurya Ukari kalsa Shimona Somya Garga Divya Denya Pasot Tacha Moga Pasot Vatya Ukar Taso Bavurya. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका म्हज्या कुटुंबाचें आनी पयशांचें 4-5 म्हयन्यां थावन प्रॉब्लेम आसलें. म्हाका कालें करचें म्हणून समजोंक नासलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासलीं. तशेंच 3 तावन 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत व्हडा भावार्थान मागोवन नासलीं. आतां म्हजें प्रॉब्लेम पुरा सॉल्व जाला. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. मँगलोर तावन एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या नंडेक कोंकली काडटना धरकलांत रगत येतलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर जेरेमिया 30:3-20 आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्यांव. आतां ताका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दितां. साम आमी जणेकले उसारया आनी दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. खंय तावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरोवंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रीम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आतां आनी सदांकाळ. प्रेज द लॉर्ड. आयडा म्हणली भयण मलाड तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या डाडाच्या वर्साच्या मिसा खातीर हांव मुंबय तावन गांवाक पैन करन आयिल्ली. तेन्ना हांव म्हज्या पुताक मुंबय सोडून आयिल्ली.
सोन आयल्या वेळार ताणें आमकां ताच्या नाकान तावन रगत येता म्हणून कॉल करून सांगलें. आमी सगळ्यांक कंतीन बुडुल्ल्या. तेन्ना आमी डिवायन मर्सी पंगडाक ताचे खातीर मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांगा आमी सगळ्यां उसार नासल्या आनी थोड्याच वेळांनी ताचें रगत रावलें म्हणून तांणी आमकां कॉल करून सांगलें. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष, म्हजी मम्मी एकच सने मोत चुकोवन पडली. आमकां खालें करचें म्हणून कळलें ना. आमी तिका एका आस्पत्रेक आपोवन व्हेलें. थंय तांणी तांकां कांय करूंक जायना म्हणून सांगलें. तेन्ना आमी व्हडल्या आस्पत्रेक व्हेलें आनी तांणी ICUक आपोवन व्हरून ट्रिटमेंट सुरू केलें. ते दाळा आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार जेरेमियाच्या पुस्तकांत अध्याय 30 आनी 3 वर्सो आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्या. थोड्याच दिसांनी मम्मीक संपूर्ण पेकोनी लागून ती आतां घरा फाटी आयल्या. तशेंच म्हजी तिसरी साक्ष, म्हजो भाऊजी मुंबय पैंगीण फ्लायटार वचून मुखल्या पैना खातीर राखून आसलो. तेन्ना ताका फाटींत कठीण दूख उठली. एअरपोर्टान ताका ट्रिटमेंट चालू केल्यारय कांयच जालें ना. तेन्ना ताणें गांवाक फाटी येवचें पडलें आनी फाटी येवन फादर मुल्लस हॉस्पिटलाक एडमीट जाल्ल्या. तेन्ना आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्या. आतां ताका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजान तावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. विन्सेंट पेरेरा म्हणलो भाव गोंयांत थावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, हांव एका राती हुशार नासतना जालो. म्हजे हात पांय पुरा कामतले. तेन्ना म्हज्या धुवेन म्हाका आस्पत्रेक आपोवन व्हेलें. हांवें टेस्ट करतना म्हाका डायबिटीज आनी BP हाय आसा म्हणून डॉक्टरांनी सांगलें. तेन्ना आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नासल्या. आनी 5-7 दिसांनी म्हजें पुरा BP आनी डायबिटीज नॉर्मल जावन म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दिता. या सकाळीच्या वेळा सुमेच्या हातान आमची जिवी समर्पण दिवया. दैवी सक्तेचो पवित्र आत्मा आमचे देवान येवन दी. आज पवित्र आत्मा आयचो दीस चलोवन व्हरों दी. सगळ्या बंदडा बंदकणींत सुटका आनी सडवण आमकां प्राप्त जावं दी. बरी भलायकी आज जेजू आमकां फाव करूं दी. ICUंत आसता, व्हेंटिलेटर आसता, मरणाचे तोणेर आसता, लास्ट स्टेजीर आसल्या मात्र न्ही कश्टा वळख जाल्ल्या जाणेकल्या बावणे सुमेच्या ते सरेंडर करया. वळा आज माग्या कोणाचे विजा येवचेर आसा, कोणाचो रिपोर्ट घेवचेर आसात, ह्या खंयच्या कश्टाक वळख जाला जावं फ्रो. सोम्या तुज्या हातान समर्पण दिता. तुजी दैवी सकत आज प्रत्येक तरान आमचेर वताय. सोम्या तुज्या देण्यांनी आमकां भर. सोम्या तुज्या फळांनी आमकां भर. सोम्या तुज्या कृपेन आमकां भर. सोम्या तुज्या अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर. जेजू आयचो दीस आमच्यान चलोवन उरूंक जायना. तस आमच्या पक्षान राव. जेजू तुजी अगणीत काकूत आनी कृपा आमचेर वतय म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगाच्यान एनोस केल्या प्रमाणेच ऑगस्टच्या 9 आनी 10 तारखेर डिवायन स्प्रिंग रिट्रीट सेंटर शेळी लोलया गोवा त्या सुवातेर आमची 2 दिसाचे कन्वेन्शन आसा. हांव आनी एंटायर टीम त्या सुवातेर येताली. लास्ट आमचे टीम गेल्ले, ह्या फावटी हांव आसतलो आनी एंटायर टीम आसतले. तरणाट्यांनो, भुरग्यांनो, वडिलांनो, प्रत्येक तर हे व्हडा संख्यान 2 दीस सुमेची वर्ती सकत अनुभव करया. सांजे रावोंक त्या सुवातेर जागो आसा. सांजेर परतून 7 ta 9:30 वरार इन्नर हिलिंग डेलिव्हरन्स सर्वीस आसा. त्या खातीर कोणाकी राती रावन ह्या मागण्यान भाग घेवंक आसा. तुमची नांवां आतांच तुमी दाखल करा आनी सुमेची वर्ती सकत अनुभव करा. म्हज्या मोगाच्यान परतून आमी सांगल्या प्रमाणे 12, 13, 14 सॅक्रेटायर्ड चर्च वर्ली 7 वरां सांजेर तावन 9 वरां पर्यंत सोमार, मंगळार, बुधवार प्रत्येक 3 धूम त्या सुवातेर आसतलो. ह्या 3 दिसाच्या कन्वेन्शनाक वर्ली, दादर त्या सुवातेर व्हडा संख्यान येया आनी सुमेची वर्ती सकत अनुभव करया. ऑगस्टच्या 18, 19, 20, 21 ताबोर भवन रेसिडेन्सी रिट्रीट त्या सुवातेर ताबोर टीम आनी आमी सगळीं त्या सुवातेर आसतले. हांव आनी एंटायर टीम आसतले. हांव येया व्हडा संख्यान आनी सोम्याची दैवी सकत
ह्या तिन्ही दिसा इनर हिलिंग डेलिव्हरन्स रिट्रीटेंत आमी अनुभव करया आनी ह्या सगळ्या मांडावळ्या खातीर मागया ऑगस्टाच्या म्हयन्यात खंयची खंयची मांडावळ आसा तुमी आमच्या खातीर मागोवंक जाय बऱ्या भलायके खातीर आमच्या आनी त्या कन्वेन्शनात जण एकल्यानी जेजू क्रिस्ताक स्वीकार करचे खातीर आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. कोडी अळटावन एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांवें म्हजो जागो नावार जावचे खातीर डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार किर्तनांत 120:1 आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्ल्या. आतां 2 म्हयन्यांनी आमचो जागो नावार जाला. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष, हांवें म्हज्या फुडारा खातीर डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्ली. आतां म्हाका एक सैरीक फावो जाल्या आनी म्हजें काजारय फिक्स जालां. तशेंच म्हजी तिसरी साक्ष, हांव एक दीस न्हिदल्ल्या वेळार म्हाका मसल कॅच जावन हात आनी पाट कठीण दूख आसली. म्हाका एग्जाम बरोवंक आसल्यान म्हाका कांयच करूंक जाल्लें ना. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक परतून पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसार नासल्ली. आतां म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. उडुपीतावन एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या मायचो धांत करतना तिका जिबेर गाय जावन जेवंक आनी उलोवंक जायनासलें. तेन्ना आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नासल्या. आतां म्हज्या आवयक संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष, म्हज्या पुताक UAEचें ड्रायव्हिंग लायसन्स बेगीन फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत 120:1 आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्या. आतां ताका बेगीनच ताचें ड्रायव्हिंग लायसन्स ताका फावो जाला. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांवें म्हज्या धुवेक बरें काम मेळच्या खातीर डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्या. आतां 1 म्हयन्यांनी ताका ताचें काम बरें फावो जालां. आनी तशेंच दुसरी साक्ष, ताका एक काम मेळ्ळ्यान परतून ताका प्रॉब्लेम आयिल्लें. तेन्ना आमी परतून डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी व्हडा भावार्थान उसार नासल्या. आतां ताचें तें प्रॉब्लेम सॉल्व जालां. म्हजी तिसरी साक्ष, हांवें म्हज्या पुताचें काजार पावस आनी खंयचेंच अडकळ नासतना जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नासल्या. आतां ताचें काजार खंयचीच अडकळ नासतना बऱ्या रितीन जालां. तशेंच म्हजी चवथी साक्ष, म्हज्या सुनेक काम नासलें आनी ताका एक बरें काम फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्या. आतां ताका एक बरें काम फावो जालां. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या पुतान BSc नर्सिंग बऱ्या तरान करचे खातीर आनी म्हज्या धुवेन 2nd PUCन बरे मार्क्स हाडचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर जानवायच्या पुस्तकांत अध्याय 7:7 आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्या. आतां तांणी दोगांयनी बरे मार्क्स काडून बऱ्या रितीन पास जाल्यात. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष, म्हज्या घोवाक कठीण कोंकली आसली आनी म्हाका मस्त हुशार नासलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर जेरेमियाच्या पुस्तकांत अध्याय 33:6 आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्या. आतां आमकांय संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. इतलें व्हडलें आजाप आमच्या कुटुंबाच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू,